मोगाच्या भावा भयणीनो, तुमकां सर्वांक हांव देवाचे आशिर्वाद मागतायच्या पयल्या वाचपांत आमी पळयलें जाकोब आपल्या भावाक मोस करून अन्याय करून घर सोडून पळून वता. 20 वर्सां आपल्या अंकला सांगाता तो रावता, थंय लग्न जाता आनी आतां घरा फाटी येवंक तो आशेता. आपल्या भावा लागीं राज्य जावंक तो खुशी व्हरता. ते देखून आपणा लागीं असलें थोडें दंदिरवें काणीको जावन आपल्या भावाक तो धाडटा. आपल्या कुटुंबाच्या तो फुडें धाडटा आनी तो एकलोच फाटी रावून देवा लागीं मागता. सरेस्पर देव ताका दर्शन दिता. आपूण तुवें सांगाता आसा म्हणून ताका धैर्य दिता. ताचें नांव जाकोब आसलें इज्रायल म्हणून बदलिता. आनी अशें देवाचो आदार मागून जाकोब आपल्या भावा लागीं राज्य जावंक फुडें वेता. वय जायते फावटी आमी कुटुंबांत तशेंच करता. पयशां खातीर आस्ती खातीर झगडटा. आमी भाव भयणी एकामेकाचो संबंद तुटोवन एकामेकाचो राग द्वेश दवरून मरता वरीक आमी अशेंच रावता बोक्षी नासतना. तर आमी आज जाकोबाची देख घेवन आमी कुटुंबाचो संबंद जर तर मोडून घेतलो जाल्यार तो आमी सारको करून घेवंक जाय. कुटुंबाचो संबंद मोलादीक जावन आसा. ते देखून आमचे चुकी आमी वळखून बोक्षणे मागूंक जाय. हेरांनी आमकां दुखयल्यार आमी बोगसूंक जाय. अशें कुटुंबांत आमी एकामेकाक बोगसून बोक्षणे मागल्यार आनी बोगशिल्यार आमच्या कुटुंबाचो संबंद बरो जाता. कुटुंबाचो संबंद बरो करून घेतल्यार कुटुंबांत जायतो संतोश शांती समाधान आमकां भोगूंक मेळटा आनी देवाची आशिर्वादां आमी जोडूंक पावता. असलो संदेश हें पयलें वाचप आज आमकां दिवन आसा. तशें आयच्या वांजेलांत आमी पळयलें जेजू सगळ्यांनींतल्यान वेता. देवाचें उतर प्रगट करता, पडयसता बरें करता. लोकांचे कश्ट पिडा पळोवन तो बिरमोत पावता. ताचे लागीं हाडटात देवचार लागल्या काम मन्यांक आनी जेजू ताचो देवचार धांवडयता. तक्षण तो मना असलो उलोवंक लागता. वय जेजू ह्या संवसारांत येयला आमचे खातीर आमचे कश्ट पिडा शिडा पळोवन तो बिरमोत पावता. देवाची दया आमकां तो दाखयता. त्या देखून आमचे तें कसली पिडा शिडा आसल्यार उणेंपण आसल्यार निराशे आमची गरज ना. आमी जेसरशी आयल्यार तशेंच हेरांक आमी जेसरशी हाडल्यार आमचे थंय आनी हेरां थंय आसले पिडा शिडा आनी उणेंपण जेजू भरती करून दिता आनी आमकां कुडीची आनी आत्म्याची बरी भलायकी तो फावो करता. असलो संदेश हा जेजू ह्या वांजेलांत आमकां दिवन आसा.